बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्या भावांनो भयणींनो, सर्वेस्पर म्हजें दायज देखून ताचेर हांव दवरता म्हजो विश्वास म्हणटा वेळापसो ग्रंथ अवस्वर 3:26 वळ. खरेंच आमचो सोमी आमचें दायज जावन आसा. बापूय सक्रामेंताच्या आराधनाक आमी येता आसतना हेंच आमी वळखून घेता आनी ताचेर आमचो विश्वास आमी थीर करता. आज सोम्या समोर आमी आयला वाचता, ताचेर आमचो विश्वास थीर करून तो आमचे दायज म्हूण स्विकार करून सोम्याक आमी सांगया, दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको ये 30 पान संको 30 आणि 4 पेज नंबर 34 हिम नंबर A30. दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. जो मेरी आवाज सुन द्वार अपना खोल दे. जो मेरी आवाज सुन द्वार अपना खोल दे. मैं बिठाऊंगा उसे पास अपने प्यार से. मैं बिठाऊंगा उसे पास अपने प्यार से. हो दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. हो दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. आज मैं और तू यहाँ मिलके एक हो जाएंगे. आज मैं और तू यहाँ मिलके एक हो जाएंगे. साथ भोजन भी करें प्यार से, बस प्यार से. साथ भोजन भी करें प्यार से, बस प्यार से. दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. आज मैं और तू यहाँ मिलके एक हो जाएंगे. सोम्या संगी एक जावचे, सोम्या संगी एक कोठान रावचे, सोम्याच्या कुरपेंत जिवचे. एक वर्ते आमचे भाग जावन आसा. सोमी समका एक वर्ते भाग फावो करता. ताच्या पवित्र सन्निधानांत आमी येता आसतना ताच्या पवित्र हजारपण भव्य सक्रामेंतांत आमी वळखून घेवन आमचे जिबी ताका आमी समर्पण दिता आसतना सोमी आमकां ताच्या मोगाच्या वेंगेन घेवन ताचे थंय एक जावचें भाग फाव करता.
आनी ह्या उद्देशान आज आमी सोम्या सरशी आयल्या. तर सोम्याक आमी सांगया, आमी तुका वंदीत हांव ये सोम्या जेजू क्रिस्ता. आमी तुका वंदीत हांव ये सोम्या जेजू क्रिस्ता. पवित्र सक्रामेंतांतल्या जेजू सर्गींच्या उंड्या, आमी तुका वंदीत हांव ये सोम्या जेजू क्रिस्ता. पवित्र सक्रामेंतांतल्या जेजू आमच्या आत्म्याची भूक निवारच्या, आमी तुका वंदीत हांव ये सोम्या जेजू क्रिस्ता. पवित्र सक्रामेंतांतल्या जेजू जिव्या उंड्या, आमी तुका वंदीत हांव ये सोम्या जेजू क्रिस्ता. पवित्र सक्रामेंतांतल्या जेजू आमच्या देवा आनी आमच्या सर्वोंदरा, आमी तुका वंदीत हांव ये सोम्या जेजू क्रिस्ता. पवित्र सक्रामेंतांतल्या जेजू आमच्या मोगा, आमी तुका वंदीत हांव ये सोम्या जेजू क्रिस्ता. पवित्र सक्रामेंतांतल्या जेजू दयाळाच्या सागोरा, आमी तुका वंदीत हांव ये सोम्या जेजू क्रिस्ता. पवित्र सक्रामेंतांतल्या जेजू रडतल्यांचे बुजवणे, आमी तुका वंदीत हांव ये सोम्या जेजू क्रिस्ता. पवित्र सक्रामेंतांतल्या जेजू आमच्या एकच भरवशा, आमी तुका वंदीत हांव ये सोम्या जेजू क्रिस्ता. पवित्र सक्रामेंतांतल्या जेजू आमच्या मोगाळ इश्टा, आमी तुका वंदीत हांव ये सोम्या जेजू क्रिस्ता. पवित्र सक्रामेंतांतल्या जेजू आमच्या तारोका, आमी तुका वंदीत हांव ये सोम्या जेजू क्रिस्ता. पवित्र सक्रामेंतांतल्या जेजू आमचे बाछावे, आमी तुका वंदीत हांव ये सोम्या जेजू क्रिस्ता. आमच्या काळजांत हांव आमच्या सोम्याक आमी अर्घां दिवया. आमची जबाब अर्घां तुका सोम्या जेजू. अर्घां तुका सोम्या जेजू. म्हजे लागीं सदांच उलोवच्या जेजू. अर्घां तुका सोम्या जेजू. म्हाका सदांच आयकोवच्या जेजू. अर्घां तुका सोम्या जेजू. म्हाका ताळण्या थावन राखून व्हरच्या जेजू. अर्घां तुका सोम्या जेजू. म्हजो हात धन म्हाका चलोवच्या जेजू. अर्घां तुका सोम्या जेजू. म्हजी पिडा गूण करतल्या जेजू. अर्घां तुका सोम्या जेजू. म्हाका बाबार्थांत थीर केल्ल्या जेजू. अर्घां तुका सोम्या जेजू. म्हज्या एकसुरपणांत म्हाका सांगात दिवच्या जेजू. अर्घां तुका सोम्या जेजू. म्हजे गुन्यांव आनी म्हजे अपराध बक्षिल्ल्या जेजू. अर्घां तुका सोम्या जेजू. हांव काळोखांत सस्पतना उजवाड दिवच्या जेजू. अर्घां तुका सोम्या जेजू. म्हज्या कश्टांत म्हाका आदार दिवच्या सोम्या जेजू. अर्घां तुका सोम्या जेजू. मोगाच्या भावांनो भयणीनो, आमकां सभार्जनाची वळख आसता. ह्या संवसारांत आमी जियेतना सभार्जनाची आमी वळख करता. थोड्यांची वळख आमकां तांचे विशयांत थोडी समजणी जोडून या मायेर जोडून आमी घेता. वी गॅदर इन्फॉर्मेशन अबाउट अ पर्सन अँड वी कम टू नो अबाउट द पर्सन. एक वळख आमकां जाता एका मनशाची, ताच्या विशयांत थोडी माहिती आमी एकठांय केल्ल्या मुखांतर. पूण खरी वळख ती न्हय अशें आमी सभार्जनांक वळखता. तांच्या विशयान माहिती आमकां खंयसरी मेळटा. पूण खरी वळख एका मनशाची म्हळ्यार त्या व्यक्ती सांगता आमकां एक गूढ संबंध दवरून जिवची गरज आसा. तवळ मात्र त्या व्यक्तीची खरी वळख आमकां लाभता. It is not enough to know about the person, we need to know the person. म्हणून आमी इंग्लिशांत सांगता त्या मनशाक हांवें जाणा जाल्यार मात्र ताची खरी वळख. आनी एका व्यक्तीक हांवें जाणा जाय तर ताचे सांगाता हांवें रावूंक जाय. ताचे संगी म्हजी सळावळ आसूंक जाय.
आनी तवळ त्या स्थळावळे मुखांतर म्हाका लक्षिल्ल्यान त्या व्यक्तीची वळख जाता. मोगाच्या भाव भयणीनो, बापूय सक्रामेंतांतलो जेजू आमचे लागीं ह्या दुसऱ्या तराचो संबंद दवरूंक आशेता. आनी ह्या खातीर तो आमकां सांगता, जो आमच्या वांजेलांत अवस्वर 15 हांव जावन आसा दाखवाल आनी तुमी जावन आसात फांटे. जो म्हजे ते एक जावन रावता तो ते इश्ट फळ दिता. मोगाच्या भाव भयणीनो, सोम्या संगी आमी एक जावन रावूंक जाय, एकवटान ताच्या रावूंक जाय. ही सोम्याची आशा जावन आसा. आमी ताचे लागीं एक जावं जे म्हणल्यार त्या आशेच्या की सडस ही सोम्याची आशा जावन आसा की तो आमचे थंगी एक जावन रावूंक आशेता. आनी हे सत मोगाच्या भाव भयणीनो, हर एक पोटी बापूय सक्रामेंतांतल्या जेजू समोर आमी येता आसतना आमी समजून घेवचें. जेजूच्या त्या परगट चिन्हे वेळार सबारांनी हे वळखून घेतलें. जेजूच्या त्या काळजाचो अत्रेग वळखून घेवन ती मोरी, मगदलाची मोरी जेजूच्या पांयां थळा सदांच आसतली. जेजू कितें सांगता तें आयकूंक ती तयार आसतली. जेजूच्या त्या स्थळावळींत ती रावली. आनी तिका मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजून पुनर्जीवन जाल्ल्या उपरांत ताका पळोवचें तें भाग पयले फावो केलें. पुनर्जीवनपणाची बरी खबर ताच्या शिसांक दिवच्या खातीर मोरी मगदलेनाक जेजून वेचलें. ती पयली मिशनरी जाली. ही बरी खबर परगट करचें आसली. मोगाच्या भाव भयणीनो, सोमी जेजूच्या एकवटांत आमी रावता आसतना आमची जिवीत क्रिस्त फळादीक जावन आसा. कित्याक जेजूस म्हणटा, म्हजे विने तुमी कांयच करूंक शकनात. सोम्या जेजू विने मोगाच्या भाव भयणीनो आमी कांयच करूंक शकनात. त्या देखून आमी सोम्या संगी सदांच रावूंक सोम्याची कृपा मागूंक जाय. तो आमचे संगाता सदांच रावूंक आशेत आसतना आमी ताचे संगाता सदांच रावच्याक, ताचे एकवटांत आमी जिवच्याक ताची कृपा आमकां गरज आसा. कित्याक ह्या संवसारांत मोगाच्या भाव भयणीनो सबार संगती आमकां सोम्यातावन पयस व्हरतात. ह्या संवसाराचो वत्तड कितें आसा, दबाव कितें आमचे तर आसा, कितें रक्तमांसाचे वंदवणी आसात, ते आमकां सोम्यातावन पयस व्हरतात. सोम्याचे एकवटांत थावन आमकां पयस वचोंक कारण जातात. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी सोम्या थंय सदांच एक जावन रावच्याक ताची कृपा दिसपरते मागा जाय. आमी सबार संगती खातीर मागता. आमच्या लौकीक गरजा पासत आमी मागता, आमच्या कुटुंबाच्या गरजा पासत आमी मागता. पूण एक आमची गरज मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या पासत आमी दिसपरते सोम्या लागीं मागा जाय. सोम्या, म्हाका तुज्या एकवटांत सदांच रावची ती कृपा जाय. कितेंच म्हाका तुजे तावन पयस वचोंक दिनाका. दावीद रायान मोगाच्या भाव भयणीनो तेंच मागणें केलें. तुजो पवित्र आत्मो म्हजे तावन पयस करी नाका म्हूण ताणें मागलें. कीर्तन 50 आनी 11 वळींत, तुज्या पवित्र आत्म्यो म्हजे तावन पयस करी नाका. म्हाका सदांच तुज्या हजारपणांत रावचो तो अनुभव दी. कीर्तन आमी काडलें जाल्यार आनीक दावीद रायाचें 16वें कीर्तन. त्या कीर्तनांत तो म्हणटा, सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता. म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदींच हालचो ना. देखून म्हजें काळीज उल्लासता, म्हजो आत्मो संतोसता. म्हजी कूड लेगून सुरक्षीत विशेव घेता. कित्याक तूं म्हजो आत्मो पाताळान चडचो नाय, तुज्या भक्ताक फोंड पळोवंक दिवचो नाय. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय. तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी तुज्या उजव्याक ससनाचें सुख. कितल्या पुरबाची उतरां पळय मोगाच्या नांव दावीद रायाची. सर्वेस्परा देवा थंय म्हाका आसा ससनाचें सुख, आनंदाची भरती. तो म्हज्या उजव्याक आसा देखून हांव केदींच हालचो ना म्हणटा दावीद राय. आज ह्या बापूय सक्रामेंताच्या आराधनांत आमी सांगाता मेळटा आसतना हें सत आमी ओळखून घेवया. हांव सोम्याच्या एकवटांत आसतना ताच्या गुरपेन हांव जेयतना कसलेंच वायट म्हजेर येवंक सोमी सोडिना. कित्याक तो म्हजे थंय जेयता, तो बळवून जावन आसा. आनी हें वळखून घेवन त्या
दोगा शिसानी एमोस ते शिसानी सोम्याक सांगली ती उतरां आमचे संगी राव सोम्या आता दीस बुडत आयलो आमचे संगी राव सोम्या सोम्याक तांचे संगी रावोंक तांणी उलो दिलो आनी सोम्यान तांचे संगात रावून उंडो मोडटा आसतना तांचे दोळे उक्ते जाले आनी सोम्याची तांणी वळख धरली. मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या जिवितांत आमी सदांच सोम्या संगी रावच्याक आज सोम्याची कृपा मागया. सोम्याक आमी सांगया सोम्या म्हाका तुजे संगी रावोंक तुजी कृपा दी. सोम्या म्हाका तुजे संगी रावोंक तुजी कृपा दी. म्हाका एकसुरपण भोगता आसतना सोम्या म्हाका तुजे संगी रावोंक तुजी कृपा दी. म्हाका दूख आनी कश्ट मेळटना सोम्या म्हाका तुजे संगी रावोंक तुजी कृपा दी. म्हज्या जिवितांत विविध तरेचे दुख दोनी हांव अनुभव करतना सोम्या म्हाका तुजे संगी रावोंक तुजी कृपा दी. म्हज्या जिवितांत सलवणी हांव अनुभव करतना सोम्या म्हाका तुजे संगी रावोंक तुजी कृपा दी. सोम्या म्हज्या जिवितांत सूख चिंताप हेरांतावन म्हाका मेळटना सोम्या म्हज्या जिवितांत म्हाका तुजे संगी रावोंक कृपा दी. सोम्या म्हज्या दिसपट्टा जिवितांत अर्थीक अडचणेंत हांव संपडतना सोम्या हांवें तुजे संगी रावोंक म्हाका कृपा दी. म्हाका विविध तरांची पिडा शिडा दोसतना सोम्या हांवें तुजे संगी रावोंक म्हाका कृपा दी. म्हज्या कुटुंबांत अशांती उपजतना सोम्या हांवें तुजे संगी रावोंक म्हाका तुजी कृपा दी. म्हजी जिणेक वचें म्हूण म्हाका भोगतना सोम्या हांवें तुजे संगी रावोंक म्हाका कृपा दी. म्हज्या जिवितांत आत्मीक सुखी धाड येतना सोम्या हांवें तुजे संगी रावोंक म्हाका कृपा दी. म्हाका पातक करूंक विविध ताळण्यो येता आसतना सोम्या हांवें तुजे संगी रावोंक म्हाका कृपा दी. हांवें चिंतिल्लें येवजन निर्फळ जातना सोम्या म्हाका तुजे संगी रावोंक तुजी कृपा दी. हांवें चिंतिल्लें येवजन निर्फळ जावन म्हज्या जिवितांत निरासपण भोगतना सोम्या हांवें तुजे संगी रावोंक म्हाका कृपा दी. म्हाका आत्मीक चटवटिकांतय उपकन भोगतना सोम्या हांवें तुजे संगी रावोंक म्हाका कृपा दी. आमच्या फिरगस कुटुंबांत एकवट उणो जातना सोम्या हांवें तुजे संगी रावोंक म्हाका कृपा दी. म्हज्या कुटुंबांत एका मनाची आनी एका काळजाची जावन जियोंक हांव सलवतना सोम्या म्हाका तुजे संगी रावोंक म्हाका कृपा दी. सोम्याची कृपा आमी मागता आसतना धराल मोपान सोम्या आमकां ताची कृपा दिता आनी ह्या खातीर आमचे जिवीतका आमी ह्या वेळी भेटोवन दिवया. सोम्याक आमी सांगया ನಿನ್ನಂತೆ ಯಾರಿಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹೊರತು ದೇವರಿಲ್ಲ ನೀನೇ ನನಗೆಲ್ಲ ನನಗ್ಯಾವ ಭಯವಿಲ್ಲ ನನಗ್ಯಾವ ಭಯವಿಲ್ಲ. गाण्याच्या बुकांत गीत संको 20:8 पान संको 20:6 पेज नंबर 26 दैविक गीता या गायनात. ನಿನ್ನಂತೆ ಯಾರಿಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹೊರತು ದೇವರಿಲ್ಲ ನೀನೇ ನನಗೆಲ್ಲ ನನಗ್ಯಾವ ಭಯವಿಲ್ಲ. ನಿನ್ನಂತೆ ಯಾರಿಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹೊರತು ದೇವರಿಲ್ಲ ನೀನೇ ನನಗೆಲ್ಲ ನನಗ್ಯಾವ ಭಯವಿಲ್ಲ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ.
ನಾನು ನಂಬಿದಾತನೇ ನೀನೇ ನಂಬಿಗಸ್ತನೇ ನಂಬಿಕೆಯ ಹುಟ್ಟಿಸಿ ಪೂರೈಸುವಾತನೇ ನಾನು ನಂಬಿದಾತನೇ ನೀನೇ ನಂಬಿಗಸ್ತನೇ ನಂಬಿಕೆಯ ಹುಟ್ಟಿಸಿ ಪೂರೈಸುವಾತನೇ ನಂಬಿಗಸ್ತನೇ ನಂಬಿಗಸ್ತನೇ ನಾನು ನಂಬಿದಾತನೇ ನೀನೇ ನಂಬಿಗಸ್ತನೇ ನಂಬಿಕೆಯ ಹುಟ್ಟಿಸಿ ಪೂರೈಸುವಾತನೇ ನಾನು ನಂಬಿದಾತನೇ ನೀನೇ ನಂಬಿಗಸ್ತನೇ ನಂಬಿಕೆಯ ಹುಟ್ಟಿಸಿ ಪೂರೈಸುವಾತನೇ Alleluia, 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 Alleluia. ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ನಿನ್ನಂತೆ ಯಾರಿಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹೊರತು ದೇವರಿಲ್ಲ ನೀನೇ ನನಗೆಲ್ಲ ನನಗ್ಯಾವ ಭಯವಿಲ್ಲ ನಿನ್ನಂತೆ ಯಾರಿಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹೊರತು ದೇವರಿಲ್ಲ ನೀನೇ ನನಗೆಲ್ಲ ನನಗ್ಯಾವ ಭಯವಿಲ್ಲ. Somia kurpeso sagorto मुझे गुरफादू का पूरा मन तुमका सांगता है हर एक मुझे अस्कत काय तुझे बहळ तुकडा पेगरता है मुझे जीवी तुका समर्पण दिता असताना तुझ्या उजव्या हातान तो म्हाका उकोन धरताय. ಓ ಕೃಪಾ ಪೂರ್ಣನೇ ಮನ ಮರುಗುವಾತನೇ ನನ್ನ ಜೊತೆಗಾರನೇ ಇಮ್ಮಾನುವೇಲನೇ ಓ ಕೃಪಾ ಪೂರ್ಣನೇ ಮನ ಮರುಗುವಾತನೇ ನನ್ನ ಜೊತೆಗಾರನೇ ಇಮ್ಮಾನುವೇಲನೇ. ಕೃಪಾ ಪೂರ್ಣನೇ ಕೃಪಾ ಪೂರ್ಣನೇ ಓ ಕೃಪಾ ಪೂರ್ಣನೇ ಮನ ಮರುಗುವಾತನೇ ನನ್ನ ಜೊತೆಗಾರನೇ ಇಮ್ಮಾನುವೇಲನೇ ಓ ಕೃಪಾ ಪೂರ್ಣನೇ ಮನ ಮರುಗುವಾತನೇ ನನ್ನ ಜೊತೆಗಾರನೇ ಇಮ್ಮಾನುವೇಲನೇ. Alleluia, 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 Alleluia. ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ. सुम्याची कृपा याच्या दिसा आमी विशेष रितीन मागता आसतना आमची ते सावानी गरजो कितें आसात ते हर एक सोम्या समोर आमी ह्या वेळी दवरया. आमच्या मदीं सवाज जल्म दिवस संभ्रमतात तांचे पासून आज प्रत्येक जण आमी अर्घां दिता तांचे देवाची विस्तार आशिर्वाद आज आमी मागता. आज जल्म दिवस संभ्रमता शकीला पिंटो जर्मनी तावनू मेलविटा रेगो मीरा रोड मुंबय तावनू तशेंच विन्सलेट डिकुन्ना जर्मनी तावनू अनिता सिक्वेरा कॅनडा तावन तशेंच जल्मदिवस संभ्रमता ग्लॅन्सन रॉड्रिगस पलडका तावन आमच्या भाव भयणीक हेच्या दिसाचे शुभाशय पटयत आसतना देवाची विस्तार आशिर्वादां तांचेर आमी मागता. काजराचो वार्षिक दीस आज संभ्रमून दोनी देवाक अर्गां पटयतात. फ्रांसीस आनी मॅटिल्डा कार्डोजा आनी डेरिक आनी फ्रिडा कार्डोजा 30 आनी 6 वर्साचो काजराचो दीस आज संभ्रमतात. सलीन आनी आल्फोन्सो लुईस साकेनाका मुंबय तावनू 25 वर्सांचो काजराचो दीस सिल्वर जुबली आज संभ्रमतात. मुलकी तावन ग्रेसी मार्सेल डिसोजा तशेंच आज काजराचो दीस संभ्रमतात. 18 वर्साच्या जिविता पासून दोनी देव अर्गां दितात. जोसेफ अशोक सिक्वेरा आनी साविता डिसिल्वा हे आमच्या भाव भयणीक हेच्या दिसाचे शुभाशय पटयता. तांच्या कुटुंबाचेर विशेष रितीन देवाची वर्ती आशिर्वादां आज आमी मागता. हांगासर आमकां अर्घां दिवंक सांगला मेळ्ळा सर उपकारां पासत
Patek zauna sarganita Wasantani Marita Fernandez आणि कुटुंब बेंगळूर तावनु सौ संत भक्ताच्या मजतीन मेळ्ळा उपकारा पसोदर गादिता एलियास तावरो तशेंच अत्तूर तावनु अर्गा पडयता सलीन नोरोन्ना आमच्या कुटुंबांत सोम्यान सबार कुरपे देणी आमकां फोव केल्यान त्या सौ दिना पसोद सोम्याक आमी अर्गां दिवया अर्गा आनी होगलाप तुका सोम्या जिजू अर्गा आनी होगलाप तुका सोम्या जिजू सबार जण आमकां मागूंक सांगला मागणे आमी बसयलेले आसात तांचो ह्या वेळार आमी बोप सक्रामेंता समोर उडास करया आमचे मदीं सबार जण कश्टा दुकान आसात पिडेशिरेन आसात विविध तरांच्या वायटाक वळोवंक जाल्ले आसात तांच्या पासत आमी मागया आज आमकां मागोवंक सांगला कुटुंबांत शांती समाधाना पासत वेनिसा फेर्नांडीस हे मागणे जाता तशेंच बऱ्याक कामा पासत तशेंच दोळ्याचे दिस्त म्हणच्या पासत अमृत गोम्स शांती गोम्स मागणे जातात तशेंच बऱ्या भलायके पासत आनी कुवेटान काम मेळच्या पासत मागोवंक सांगले आसा नितीन डायस तांचे सगळे आमकां कोणें मागोवंक सांगला तांकांय सोम्या समोर आमी दवरून तांचे पासत मागया आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सर आमच्या भाव भयणींक सोम्याक आमी भेटोवन दिवया ससनाचो विशय तांकां आमी मागया आज प्रत्येक सण आमी मागता देवादीन क्लारा रोजारियो किरांतावनू देवादीन आल्बर्ट डायस तल्लूरू देवादीन डेनिस पिंटो देवादीन लॉयस्टन लोबो आणि मनोज लोबो मेरी हिल देवादीन जाल्ल्या मोरस कुटुंबांत चौडास कडून आज मागोवंक सांगला आलिस कुटिन्नो पक्षिगेरे तावनू तशेंच डिसोज आनी टेल्लीस कुटुंबांत कलंबोलियो मुंबय तावनू आमकां मागोवंक सांगता एवलिन डिसोजा मागता आमी देवादीन आलिस आनी गिलबर्ट पिंटो तशेंच पुर्गादचो अत्मंत लोवडास कडून आज आमकां मागोवंक सांगलेलें आसा सिल्विया डिकॉस्टा कुवेट ह्या सर्त सवा सवय आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सर्वांक सोम्याक समोर दवरून ससनाचो विशय तांकां आमी मागया ससनाचो विशय दी तांकां ही सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फंकूं दी समाधानांत विशय घेवन दीत आमेन सरल्या सोमेश भवार्थ्यांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानान विशय घेवन दीत आमेन सोम्याचे आशिर्वाद आमी आतां स्वीकार करया Praise the Lord. Argam Bappa. Hoglap tuka sumyan Jesu. Naman tuka पवित्रात्म्या. मुझे नाव ॲनी आणि मुझे नवरो फ्रँकी आम्ही दोघांय बेंगलोरतून आयल्या हे आमचे तिसरे फावटी आमी हांगा रिट्रीट करची आमी त्या फावटी नोव्हेंबरांत हांगा आयल्या त्या दाडा म्हाका जनरल चॅकअप करतना डॉक्टरान कार्डियोलॉजिस्ट लागीं दाखयचे इल्लेशे प्रॉब्लेम आसा ECGंत देखून बेगीन वचून दाखया म्हण सांगलें ऑक्टोबरांत पूण हांवें थंय वचून पयले नोव्हेंबरांत हांव हांगा आयिल्ली काजारी जोड्यांची रिट्रीट आसली पयले फावटी आमी दोगांय जाण सांगात येवन हांगा मागून मागीर आमी परत्यान वचून फाटीं वेतना परत्यान कार्डियोलॉजिस्ट लास्टीक गेली हांव पूण ताणें म्हळें एक म्हयनो चड जाला देखून परत्यान ECG करीजे इको करीजे म्हूण परत्यान गेले सेम प्रॉब्लेम आसले देखून एंजियोग्राम करीजेच नातल्या काल जाला म्हणून कळना देखून हांव रेडी जाली म्हाका खंडीत भरोसा आसलो काही एक आसचेना प्रॉब्लेम म्हणून पूण एंजियोग्राम करतना एक धाकटेर संदेश प्रभू म्हणून एक धाकटेर म्हाका मेळ्ळो ताणें सांगलें कांय भियेनाकात कांय जायना एंजियोग्राम केल्या शिवाय तुका काल प्रॉब्लेम आसा म्हूण कळना मागीर 10 निमिषांनी जाता म्हूण सांगलें त्या दाडा हांवें एकच उतर ताका सांगलें ನಮ್ಮ ಪ್ರಭು ದೇವರು ನನ್ನ ಜೊತೆ ಇದ್ದಾರೆ ಹಾಗೆ ನನ್ನ ಪ್ರಭು ದೇವರು ನನಗೆ ಸಂದೇಶ್ ಪ್ರಭು ಎಂಬ ಡಾಕ್ಟರ್ನೇ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ ಅವರು ಖಂಡಿತವಾಗಿ ನನ್ನನ್ನು ಏನು ಮಾಡೋದಕ್ಕೆ ಬಿಡು ಏನು प्रॉब्लेम ಆಗಲಿಕ್ಕಿಲ್ಲ म्हणून तितल्या देरान सांगले लॉर्ड हालेलुया देखून ताका मस्त खुशी जाली मागीर 10 निमिषांनी जाले त्या दाडच तो म्हणालो तुका काही एक प्रॉब्लेम ना पूरा सोमासा इल्लेशें ब्लड तिक जाला मात्र ब्लड थिनर काडून गेल्यार सोमा जाता कांय भियोवचें नाका म्हूण ते जावन जानेवारी फेब्रुवारी येतना म्हज्या
लोवर एबडॉमनांत मस्त म्हळ्यार मस्त पेन जाली. कित्याक म्हळ्यार 6 म्हयन्या पयलीं सेम पेन म्हाका हांगा सकयल आयिल्ली. म्हाका बसूंक जायनासलें, उठोंक जायनासलें, मस्त म्हळ्यार मस्त दूख आहली. त्या वेळा पयले फावटी हांवें जस्ट नॉर्मल डॉक्टर लागीं गेली, ताणी मात्री दिली. 5 दिसांचे सुमार जाले. हे 6 म्हयन्या उपरांत परत्यान रिपीट जालें म्हणून म्हाका मस्त बेन दिसलें. जाल्यार हांव सदांच मागणें करून आसलींत मागण्यांत. मग पूण डॉक्टर लागीं आमी वचत कितलें मागणें केलें, अरे देवान तांच्या हातांत तावन आमकां समा करूंक निर्मिला जाला आसतलें म्हणून परत्यान स्पेशलिस्टा लागीं गेलीं. स्कॅनिंग केलें. ताणें म्हळें तुका लेगीत प्रॉब्लेम दिसता तुज्या कॉलोनांत, देखून तुवें कुडले कॉलोनोस्कोपी करचें म्हणून. कॉलोनोस्कोपी आतांच्या काळार कॉलोनो कॅन्सर इल्लेशें सगळ्यान मस्त कडेन आसता. हांवें मस्त वाचलां तें हिबरा देखून. पूण म्हाका कांय बेन दिसों ना. हांव गेली, कॉलोनोस्कोपी केलें. डॉक्टर ते दाळच म्हणले काही एक प्रॉब्लेम ना, तुझे फुल कॉलोन क्लीन आसा, काही एक प्रॉब्लेम ना. हालेलुया. अर्गान जेसू, होगलाब जेसू, जय जय जेसू. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. ते दोन्ही रिपोर्ट म्हज्या कार्डियोलॉजिस्टान पळयले. तो हिंदू डॉक्टर, तो सांगता तूं मस्त लक्की आसाय. कित्याक म्हळ्यार तुजे 2 टेस्ट पळयले हांवें, दोन्ही रिपोर्ट्स एकदम नितळ आसात, क्लीन आसात, क्लियर आसात. लिव हॅपिली. व्हेरी ते हॅपीनेस सांगा आमकां, तुमकां सगळ्यांक सांगूंक आयले हांव. ताच्या पयलीं म्हज्या न्हवऱ्याक प्रॉस्टेट एनलार्ज जालें. डॉक्टरान म्हळें 6 म्हयने पळया, तेदाच ऑपरेशन करीचें म्हूण सांगलें. पूण आमी म्हळें थोडो तेंप आमकां जाय आसलो, टायम काडून गेलो आमी. 6 म्हयन्या उपरांत परत्यान दुसरें थोडे टेस्ट करून मागीर तें करया, ऑपरेशन करया. तसर कांय जाय ना म्हूण सांगलें. पूण आमी ताच्या पयलींच नोव्हेंबरांत हांगा आयिल्ले. जाल्यार ताच्या प्रॉस्टेट एनलार्ज ताचें ऑपरेशन नासतनांत गूण जायचें म्हणून आमी सदां ती मागोवन आसले. हांव डिसेंबरांत गेले, हांव तांचें मशीन पाड जाल्लें. परत्यान सुमार 3-4 फावटी गेले हांव. ते युरीन पास करचें ते काले युरोनोफ्लॉस काले म्हणटात युरीन, ताचें सोमा कसलें पास जाता कशें जाता तांतूं कळटा, तांतूं कॅन्सर आसा की दुसरें काले प्रॉब्लेम आसा की म्हूण. पूण डिसेंबर क्रिसमसाच्या उपरांत परत्यान आस्पत्रेचें फोन आयलें, तुमचें मिशीन समा जाला, तुमी येया म्हूण सांगून. थंय गेल्ल्या उपरांत पळयलें रिपोर्ट पळोवन डॉक्टर युरोलॉजिस्ट म्हणालो मात्र्यानींतू सुमार जाता, काही एक गरज ना, तुम्ही काही भिवचे नाका, ऑपरेशन करचे काय गरज जय जय जेसू. ताळये भेटून आमी देवाक अर्घ आनी होगलाब दिया. वरती अजापान विजमितां गोवाती आनी पतीने थंय देवान गेल्या. गीत नंबर A29 A29. सर्व यामी सांगाता मेळ्या, दुनिया देवा करगां दिव्या. हर एक दिसा भजंताचे मोगा बरी काळजान आमी गावया. येया तुमी सोमेस्तानो स्तुती करया रसनाराची. येया तुमी सोमेस्तानो होगळी गावया आमी दुनिया देवाची. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देव बापा सोमोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सवे असो. तुमचे सवे असो. मगच्या भावानो भयणीनो, आम्हा हर एकल्यांचे चिंतप विवेंगड आसता आसतना थोडेपटी एकामेकाच्या चिंतपाक थाळ पडना आनी ह्या वरवीं मनस्ताप मनाभेद एकामेकांत उपसाता. असले एक परिस्थिती आमी आयच्या पयल्या वचपान पळयत. हांव श्रीविल्या पवित्र सभेंत जो देव न्हय आशिल्ल्यांक क्रिस्ती भावार्थ मेळतना तांकां सुन्नात करची गरज आसा की या ना म्हणल्या विशयांत एक कठीण वाद विवाद थंयसर उरता आसतना ताका पर्याय सोदून एक जमत जेजूच्या आपोस्तला मदें आनी हेर पाटलावदारां मदें थंयसर जाता आनी त्या जमते मुखांतर ताका ती पर्याय सोदतात. मोगाच्या भाव भयणीनो, खंयसर एकामेकाक समजून घेवची सकत आसा
खंयसर सोडधोड आसा थंयसर संवाद आसा आनी संवादा मुखांतर सबार तराच्या समस्यांक आमी पर्याय सोदूंक शकता. Dialogue is a means to come to the solutions to many of our problems. सबार पुटी मोगाच्यान आमी संवादाक तयार आसना. आमी सांगले बरी जायजे म्हजें चिंतप सारकें म्हणल्या तसल्या चिंतपाचें हांव आनी ह्या वरवीं शांती समाधान आमच्या जिवितांत आमी होगडावन घेता. आज ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार कसलोय मनस्ताप मनाभेद आमचे आसा जाल्यार संवादा मुखांतर एकामेकां समजून घेवन सोडधोडच्या स्पिरितान ताका पर्याय आमी सोदचे पासत प्रत्येक जावन सोम्याची कृपा आमी मागया. हें बलिदान सोम्याक मानूच्या रितीन आमी भेटोवच्याक पातकां आमची वळखून आतां बोक्साने मागया. हांव पातकी सर पदवेदारा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसरून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बगेव सदां सांगपार मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदा देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, नेंत्या निर्मळ काळजांचो तूं मोग करताय आनी निर्मळपण होगडायलेल्यांक तुमचो कनवळ्यान परतून दिताय. अनभावार्थपणाच्या काळोखांतली तुवें आमकां सोडयलाय, तर सताच्या उजवाडाची वाट सांडून वचोंक केरींच तूं आमकां निर्मू नाका. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतलें वचप. तवळ जुदया थावन थोडे जण आयले आनी भावांक हे परी शिकोवंक लागले. मोइजेच्या कायद्या प्रमाणे तुमकां सुनात जाल्या शिवाय तुमी मुक्त जोडूंक शकनात. पावला आनी बार्नाबासा आनी ह्या मनशां मदें व्हड मनाभेद आनी कठीण वादविवाद उठले. देखून पावलान आनी बार्नाबासान आनी अंतियोकाच्या हेर थोड्या प्रतिनिधींनी वचून जेरुजालेमांत आसलेल्या धर्मदूतां आनी मालगाड्यां मुखार हे सवाल घालीचे म्हूण निर्णय जालो. अशें थंयचे पवित्र सभेन तांकां पाटयल्या उपरांत ते फेनिसिया आनी समारियांतल्यान उतरोवन गेले. वाटेर आसता जुदेव न्हय आसलेल्यांनी भावार्थाक वेंग मारलेली खबर ते सांगीत गेले. ही खबर आयकून समेस्त भावांक संतोश जालो. ते जेरुजालेमांत पावताच थंयचे पवित्र सभे सवें धर्मदूतांनी आनी मालगाड्यांनी तांकां स्वागत दिलो आनी देवान आपणा मारिफात केल्लें तें काम तांकां कळीत केलें. पूण फरिजेवांच्या पंगडांतले भावार्थाक वेंग मारलेल्या भितरले थोडे उठोन अशें म्हणा लागले, तांकां सुनात करची गरज आनी मोइजेचे नियमशास्त्र तांचे करणाय पाळोवंक लावची गरज. ह्या पासत धर्मदूतांनी आनी मालगाड्यांनी ही संगत तर्काक घालचे खातीर एक जमत आपयली. देवाचें उतार हें. देवाचे वडोपकार. श्लोक. सर्वेस्पराचे घरी वचुया म्हणटना हांव संतोसलो. सर्वेस्पराचे घरी वचुया म्हणटना हांव संतोसलो. या आमी सर्वेस्पराचे घरी अशें म्हणून लोक म्हणटना केदो व्हरतो संतोष म्हाका भोगलो. आमी तुजेशी पावल्या जेरुजालेमा, तुज्या दरवटेचेर आसात आमची पावलां
तुझ्या दारा भितर उबे आसात आमचे पायी. सर्वेस्पराची घरी वचुया म्हणटाना हांव संतोसलो. मजबूत आनी अखंड बांदावळें उबारून बांदलां आमचें जेरुजालेम. थंयसर सोडून येतात कुळयो वय सर्वेस्पराच्यो कुळयो त्यो. सर्वेस्पराचे घरी वचुया म्हणटाना हांव संतोसलो. थंय सर्वेस्पराचें नांव वखाणूंक इस्रायलाचो कायदो तो. थंयसर उबारलां दावीद रायाचें मुनसुबेचें सिंहासन. सर्वेस्पराचे घरी वचुया म्हणटाना हांव संतोसलो. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. तुमी म्हजे तें एकवटान रावा तेन्ना हांव तुमचे तें एकवटान रावतलो म्हणटा सुमी. म्हजे सवे रावता तो यथेश्ट फळ दिता. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. सांजुवां परमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्यावेळी जेजून आपल्या शिसा लागीं म्हळें, हांव खरी दाखवाल आनी म्हजो बाप तोटा माली. म्हजे तें आसोन फळ दिनातलो हर एक फांटो तो खातन घालता आनी फळ दिता तो हर एक फांटो चड फळ ताणें दिवचे खातीर सवर्ण बेंडता. तुमी जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरा मरिफात येदोळूस बेंडून नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात. तुमी म्हजे ते एकवटां रावा तेन्ना हांव तुमचे ते एकवटां रावतलो. जशें एक फांटो वाली तें एक सावरवल्या करीत फळ दिवंक शकना तशेंच म्हजें तें एक सावरवल्या करीत तुमी फळ दिवंक शकनात. वय हांव दाखवाल तुमी फांटे. जो कोण म्हजें तें रावता आनी जाचें तें हांव रावता तो येतेस्त फळ दिता, कित्याक म्हजे विने तुमी कांयच करूंक शकनात. म्हजे तें रावनातलेल्याक फांट्या बरी खातन उडयतले आनी तो सुकोवन वेतलो. तसले सुके फांटे आरयतात आनी उज्यान घाल्ले आसतात. तुमी म्हजे तें रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे तें रावती जाल्यार तुमकां जाय जाल्लें कितेंय तुमी मागयेत तुमकां तें मेळटलें. तुमी येतेस्त फळ दिवन म्हजे शीस म्हणून दाखोवन दिल्ल्यांत म्हज्या बापाची महिमा प्रगट जाता. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. शुभ तुज्या उतरा वरवीं बक्षू पातकां आमची वाडो भवार्थ आमचो. सोम्या जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या बाबानो भयणीनो, एक पटी बंबईंत रस्त्यार चलून वता आसतना रस्त्या बगल्याक एक व्हड इगर्ज आसली आनी त्या इगर्जेच्या मुखार एक व्हडलो बोर्ड आसलो. त्या इगर्जेंत हर एका हप्त्याक एक संदेश लोकां खातीर आसतालो त्या बोर्डार. आनी त्या हप्त्यांत थंयसर बरोवन आसली उतरां म्हज्या दोळ्यांक पडलीं. त्या बोर्डार बरोवन आसलीं उतरां अशीं आसलीं: लायफ इन क्रायस्ट is endless hope. Without him it is a hopeless end. म्हणून सोम्या जेजू थंय आमच्या जिविताक अखेर जायनातलो तसलो एक भरवोसो आसा. पूण केदळा सोम्या जेजू थंय आमी रावनाव तर आमचें जिवीत काळोखांत बुडोवन वता. मोगाच्या बाबनीनो, हें सत आज जेजू आमकां परगडता वांजेलांत. जो कोण म्हजें तें एक साव रावता तो येतेस्त फळ दिता. म्हजे विने तुमी कांयच करूंक शकनात म्हणटा जेजू. आमच्या जिवितांत मोगाच्या भावा भयणीनो, आमी फळां देख जाय जाय तर सोम्या तें एक साव रावची गरज आसा.
आनी जेजू आमकां सांगता आसतना 4 तरांची फळां तो थंयसर उल्लेख करता ह्या ताच्या ओपारींत. एक तराचें फळ तो म्हणटा नो फ्रूट, फळांच नांत. आनीक तराचें फळ सम फ्रूट, इल्लीशीं फळां. आनी तिसरें थंयसर सांगलां मोर फ्रूट, इल्लीशीं चड फळां. आनीक 4थ्या तराची तो फळां सांगता मच फ्रूट, म्हळ्यार यथेश्ट मापान फळां. आमी इल्लीशीं फळां या इल्लीसर फळां दिल्यार पावना, यथेश्ट मापान आमी फळां दी जाय, फळां दीक आमी जाय जे म्हूण सोमी आशेता. आनी ह्या खातीर तो म्हणटा तुमी म्हजे थंय एक सावन रावा जाय. आज ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार सोमी आमकां तो एक वर्तो अवकाश दिता, ताचे संगी आमी एक सावन रावूंक, ताच्या कृपेन आमी वाडोवंक, ताचे तावंती घटाय जोडूंक, हर एका वायटाचेर आमी जैत व्हरूंक, ताची कृपा मागून ताच्या त्या मेटांनी दिसपरते समकोवंक आमकां सोम्याचें बोळ जाय. तर आज तेंच बोळ, तीच कृपा ह्या पवित्र बलिदानांत आमी मागून घेवया. गीत नंबर C20 C20. अब्बा बाबा सर्गीच्या घेवुंडो घेवा, रक्ता मासान क्रिस्ताच्या दी आमकां बदलू. वोंड्या वायना संगी बापा, जीवन आमचें दिता तुका, पुरो आमकां तुजी कृपा, दुसरें खंयचें आमकां नाका. अब्बा बापा सर्गीच्या घेवुंडो घेवा, रक्ता मासा क्रिस्ताच्या ते आमकां बदलू. म्हज्या भावानो भयणीनो, आज आमी भेटोवनशें हें बलिदान ह्या उंड्या बायना सोबें आमच्या सर्त सावानी आमच्या गरजा सोबें आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोबें सर पदवेदा देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण आतां मागया. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पयस सेवेच्या आदावा सर्वेस्पोर म्हणून घेव. सर्वेस्पोर आमच्या बापा, हे पास्क परबेचे संभ्रमणे वरवीं आमची काळजां सदांच संतोश भरीत आसूं. आमचे खातीर मेल्ल्या आनी पुनः जिवन जाल्ल्या जेजूचो हो पास्काचो यज्ञ तुका दिसान दीस भेटोवन आमच्या असक्त सैमाक नव्या जिविताचें बळ वाडत वचूं. आनी ह्या भाशेन ससनाच्या संतोषाक आमी पावो हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसो, आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक आमी दीन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाकणूंक फावो वो कायदो निती सोने आमच्या फायद्याचो पुनदीक करून ह्या उत्तम काळार तुज्या महिमेची किर्ती आनी वाखणणी वर्त्या दाबाज्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो, पातकाचो लांब युग संपलो, विबाडलेलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परस संपूर्ण एक पावलो. देखून पास्काच्या संतोषान उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर दळपार निरंतरी गायता तुजे मुखार. पवित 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 दळपारांचो सर्वेस्पोर तूं, सर्गानी संवसार भरला तुज्या वैभवान. ओ सर्गी तुका जय जय, सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय.
देवा आमच्या बापा तूं भोव पवित्र आनी आमचें तें भोव मोगाळें देखून तुजें तें आमचे उपकारी मोन दाखोवंक वो उंडो आनी ताका सवायन तुज्या मुखार आमी हाडटाव आनी आमच्या ह्या देण्याचेर तुजो पवित्रात्मो धाड म्हूण आमी मागताव तस पवित्रात्मो ही आमची देणी तुज्या पुता जेजूची कूड आनी रगत करून आमकां दिव आपल्या मरणाचे आदले राती जेजू आपल्या शिसांक घेवन जेवणाक बसलो जेवणार आसतना ताणें आपल्या हातांनी उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पूंची तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक खर्राचें हें रगत पदकांचें बॉक्साने मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासाक करात Pavarta so gut purgatuya Somi Jesu melo Somi Jesu melo Somi Jesu jivan zala O pavarta so gut Ami purgartav Jesu novyan yetalo बापा जेजून आमकां करूंक सांगलां तें सता करता हांव ताच्या मरणाचो आनी पुनः जिवंतपणाचो उडास करून आमचे पासत कुर्सार खिळायलेली ताची कूड आनी कुर्सार भरायलेलें ताचें रगत तुका भेटयता हांव बापा जेजू आमकां तुजेशी पावयता ताचे बराबर आमकांय तुज्या वेंगेन घे तूं आमचो मोग करताय देखून तुज्या जेवणांत वांटो घेवंक तूं आमकां पळयताय तर ह्या जेवणांत तुज्या पुताची कूड आनी रगत आमकां दितना तुज्या पवित्र आत्म्याच्या संतोशान आमची काळजां भर बापा तुज्या खंयच्याच भुरग्यांक तूं विसरनाय देखून आमी मोग करता हांव तांकां भोव करून लियो 14 आमच्या भगिवन बापाक पिटर पौल आमच्या गोवळे बापाक हेरा सोमेसच्या गोवळ्यांक आनी मनियरांक सांबाळ म्हूण आमी मागता हांव आमच्या मेल्ल्या ल्हाना आनी व्हडांक तुज्या सर्गींच्या सुखांत घे म्हूण आमी विश्वासान परतता हांव कश्टा दुखांक सांपडलेल्या समेस्तांची दया कर देसा देसांनी आसलेल्या आमच्या क्रिस्ती बाबा भयणीक आनी संवसारांतल्या सगळ्या मनशांक तुका वळखूंक तुजो मोग करूंक आनी शांतीन जियोंक कृपा दी बापा तुज्या पुता जेजू वरवीं तुवें आमकां दाखयलाय तो मोग वळखून आमी अजाप जाता आनी तुका आमी वाखणटा त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपदवेदार बापा सर्वंदना आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन सोम्या ते सदांच समे कोठान रावा जाय ताच्या कृपेन आमी वाडा जाय ह्या खातीर सर्गींच्या बापाचो आदार सोम्यान शिकयल्ल्या मागण्या मुखांतर आतां आमी मागया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिताव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूं दिनाका पण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटा विघ्नान वरांतले आमकां तूं निवार आनी प्रत्येक जावन कितें आमकां तुजें तावन एकामेकांतान पयस व्हरता त्या सर सक्तेंतले संदर्भांतले आमकां तूं निवार देह करून ह्या जिवितान सवस्त काय बरी भलायकी आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवोशा नत्रेक तेलांक आमकां तुजे उदार काकुळतेन सरपातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाटय कित्याक वडकी पदव्यांनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हळें आनी आज आमकांय सांगताय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्ही सोम्या
पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर तुज्या मोगांत रावंक आमकां शत्रेगाचे दिश्ट घाले. तुजे कुशे परमणे आमी सुमेस्तांक शांती समाधान दिन एकवटान सांबाळ जो जियेता राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. मोगाचो गुर्त जावन सोम्याची शांती एकामेकां पटोवया. क्रिस्त शांती तुमकां. देवाची शिडी संवसाराचे पाप करतले आमची काकूद कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप करतले आमची काकूद कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप करतले आमकां शक्ती दी. सम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी शेकवेतांव आमचे डिजर्टे आनी ख्यास्ता दिना जावं आमच्या आत्मेक कुडीक आनी मोतीक भलायकी म्हाका सांग. पळया स्वामी जेजू क्रिस्त आमचे पासोत खुर्सार मरोवन आमकां जिवीत दिल्लो तो. इस्त देवाची शळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शळयेत एकवटान रावचे आमी सुभागी. सोम्या तुमचे दिवचे म्हाका फावना पूण देवतानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. गीत नंबर D21 D21. ये मुझा काळजा जेजू सडवंदारा. ये मुझा काळजांत आनी बिडार थंयसर जेजू सडवंदारा. सोम्या मुझ्या मोगा तुजो हांव मोग करता. तुका सेवकालेता. तुका घेवका शेता हांव तुका सेवकलालेता. ये तूं काळजान मुझ्या. आपल्या रक्तान सोम्या जेजून आमची सडवण केली आनी पुनर्जीवन जावन ताणें आमचेर आपलो उजवाड फांकयलो. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा आमची सडवण संभ्रमून आमी तुका गोवांचो उंडो आनी दाकाचो सोरो भेटयल्यांत आनी तुवें परतून आमकां तिन्स देणी बदलून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूची कूड आनी रगत दिल्याय. ह्या भोव अमोलीक देण्या घेण्या वरवीं ह्या जिविताच्या गरजांक तुजो आधार आमकां दी आनी ससनाच्या जिविताच्या संतोशाक आमकां शाबीत पावय. हे आमी मागणेक आमचे मागणे आयकून घे तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सरपोत वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालू. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मन गीत नंबर E18 E18. उपकारी काळजान दिनवाशी मोना सोम्या करगां दिव्या. देण्या पासोत ताच्या मोगा पासोत वर्त्या उपकार तासो बाबुड्या. मोगाळ पुता सोवे हांव परमोरी आशीर्वादी आमकां. भगवंत कृष्णाचे कृपेन नेरो आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.